इज टू हेल्प दी अर्बन लोकेशन, जे सिटीज आहे आणि खास करून हे जे बिल्डर माफिया आहे, जे बाब मायकल लोबोन सांगला, हे मेन कारणीभूत आहे. हे उदकाचे डायवर्ट करपाक हो एक व्हडलें प्रकरण, बारीकशें काण न्हू त्यासार मोठें काण हे डायवर्ट करून उडयताय. बिकॉज in the past there used to be water shortage only in the summer months. आता विंटरानूय शॉर्टेज. आमगेलो गोंयचो पात्रांव आहा हिंगा, फोंडेचो आमदार आनी मंत्री, ताणें सजेस्ट तुमकां केल्लें बरें बांद बांदय म्हणून, आनी तें उदक एक्सपोर्ट करय म्हणून दुबय, मिडल इस्ट. तुगे टुरिजम मिनिस्टरा सांग थिंग दुबय टुरिजम हावस तांकां एक अग्रिमेंट सायन मार, पोत मागीर इम्पोर्ट करया. हें कितें चल्लां स्विकर सर? केसली फकाणां. हर घर जल म्हणून ही स्कीम मुखेलमंत्री आख्खे देशभर सारकें हर घर जल जालां. आं ही घोशणा देशभर, ही कोणा गेली गॅरंटी? ही मोदी सरकाराली गॅरंटी म्हणटाले हर घर जल. आज हें कितें दाखोवन दिता? सगळे कडेन वयल्या कोणागेल्या घरांत जल ना, नोडूय ना, कांय ना. बिकॉज सर आज ग्रामीण भागांत जावं सांगेचो भाग, दुसरे जायत्या भागांत सेलावलीम डॅमाचें जें उदक आहा थिंगा सांग्यार पासून सारकें उदक ना, काणकोणच्या भागांत उदक ना. तर हेजेर सुटावो करपाक आय अग्री विथ द ऑनरेबल सजेशन मेड बाय मायकल लोबो दॅट ऑल दी MLAs नीड टू बी टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. ते प्लांट वाडयताय, हूंय अर्बन एरिया आहाय थिंग वाडयताय, आनी हूंय नाक आहलो जाग्यार थिंग तेंक उदक धाडटाय, हेंक बिल्डरां हेल्प करताय. हेंच बिकॉज म्हाका दिसता हूंय ना हूंय बंद जावपाक जाय. आनी मेन कारण जें ह्या सरकाराच्या जावईन, जो आमचो गोंयचो जावई सुरेश प्रभून सांगलेलें, कॅरिंग कॅपेसिटी, दीस इज द बिगस्ट, दीस इज मॅन मेड डिजास्टर एंड हँडमेड डिजास्टर. मुखेलमंत्री आसता दीस डिजास्टर यू नो, तुवें एक्ट जावपाक जाय. बिकॉज सर जें आमकां LAQ रिप्लाय दिल्ली, यू हॅव स्पेंड 44 crores on 104 projects on Har Ghar Jal. Now, despite of you spending so much amount, it is very clear. हे हर घर जल म्हणटाय ते फक्त ते 400 पार 400 पार तेच भाशेन एक घोशणा. सोपया आमी आतां एक मिनटान सोपयता. आतां स्पिकर सर ऑगस्ट 2023 हो फिगर म्हाका आतां खात्री आहे जे 44 crore जे मोडलेले आतां आनीक 50-60 crore मोडले आसत, बट ऑन द ग्राउंड रिजल्ट इज एब्सोल्युटली झिरो. There are 679 complaints as per your reply officially of water shortage. Because water tankeran surrej hoita, कांयच हे सरकारा कडेन यंत्रणा नाही. आता very important point, जे you have no mechanism to check the quality of water at the source point. From where does this come? From where is this supplied? Is it safe or no for human consumption? Because डायनॅमिक ग्राउंड वॉटर रिसोर्सीस म्हणटा जाल्यार एक रिपोर्ट आहलो, आनी ह्या रिपोर्टा प्रमाणे इट इज स्टेटेड दॅट 62% ऑफ द ग्राउंड वॉटर इज एक्सट्रॅक्टेड फॉर डोमेस्टिक यूज, 33% फॉर इरिगेशन and 5% for industrial purpose. So this report itself shows that the failure of the government's Har Ghar Jal Yojana and the announcement of the Jal Shakti Ministry of Goa achieving 100% tap water connectivity. Because ये म्हाका दिसता आनी एक साधारण सारखे important that Honorable Mukhyamantri, there was a reply given in the assembly which states that there was no water pipeline passing through sewage chambers in Panjim and other parts of the state. आमी आमचे पार्टीचे सगळे मुनीस we went there at the site and I would like to mention the sewage chamber at Sangolda. It was passing through sewage, उदका लायन. हे हुंय आहाय थिंग बांदताय, जाय थिंगा हे कोताय आनी हे पाड घातलेले आहा. हे सारकें आतां तुगेले PWD तुको आहा, तुको आहा कितले आहाय पोर्टफोलियो. आनी आतां हेजेर म्हाका दिसता सारकें तुवें लक्ष घालपाक जाय. बारीक मनशाक जे त्रास जाता, बारीक मनशाक उदकाचे प्रश्न जे म्हाका दिसता 4 एकलो म्हणलो 4 वर उदक जाय. Then make it sure. I think Nilesh Cabral was very clear. He said, बाबा तुका 4 वर उदक मेळटा. 24 हो आहा आमगेलो पयलीं PWD मिनिस्टर, तो म्हणटालो 24/7. हेच सरकारान केल्लें उदक 24/7. आमचे सुदीन दवलीकर सांगतालो 24/7 मेळटा म्हणून. मागीर काब्राल बाबान 4 hours 4 वर मेळटा म्हणून सांगिल्लें.
आमचे मंत्री रवी बाकी उरले आसा जाल्यार डिमांडावरची पात्रावान सांगिल्लें की Yes. हे एक्सपोर्ट करपाक जाय Okay. म्हणून माननीय आतां मुख्यमंत्री. मुखेलमंत्री तुको आहा तूं कितें सांगत तें आमचें Yes. ते एक बसून घे मागे दी म्हाका, तूं लायटीकाच दी त्यो. डिमांडावेचे तुमकां उलोवपाक डिमांडा वेळाचेर उलोवपाक डायरेक्ट वेळ आसा. फोन आयलो आत्ता आणि तेजे सगळे विलेजीचे नांवां दिल्यात. नंबर दी म्हणून म्हाका हाऊस नंबर दिता एक. म्हाकाय दी म्हाका काणकोणचे आसा म्हाकाय दी पेपर दवर. हाऊस नंबर 191/2 हे हाऊस लिस्ट नंबर दी. गांवदोंगरी गावाच्यात आसा लिस्ट स्पीकर दी. हो कमेंटाचेर आतां मारला म्हाका. म्हाकाय त्याचा दी लिस्ट दी. काय दिता स्पीकर स्पीकर सर, आतां विजय सरदेसायनी कॉलिंग अटेन्शन हाडलें 24/7. म्हाका खबर हांव एक्सेप्ट करता. 24/7 मेळना, थोड्या जाग्यांचेर मेळटा. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट आसता तशें 24/7 दिवपाक. बट उदक 100% बाब निलेश काब्रालान म्हणटा त्या प्रमाणे 4 वरां तरी दिवपाक जाय. स्पीकर सर, म्हळ्यार एक गजाल इतके सगळे जाण उलयताले तेंच्यांनी सरकारांतली एक गजाल कोणीच सांगली ना. आमी 16 क्युबिक मिटर उदक जें आहा पळय न्ही तें फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. त्या उदकाक कोणूच पे करिना. आनी हें कित्याक दिता तेंय सांगता. तें उदक वयल्यान फ्री दिवन आमी रेव्हेन्यू वाडयलो. रेव्हेन्यू कमी जावंक ना. बऱ्याच जाणांक दिसतलें आतां फ्री उदक दिलें म्हणजे रेव्हेन्यू आमचो मेळटालो पळय न्ही, समथींग 340 crores कितें तरी आमकां मेळटालें. ताच्या पेक्षा म्हाकाय दिसतालें एक वेळ तो कमी जातलो काय म्हणून. कमी जावंक ना. वयल्यान 16 crores रुपीज रेव्हेन्यू वाडलो. हे कित्याक? तुजी स्मार्ट वॉटर सिस्टम म्हणटा पळय न्ही, विथ AI टूल यूज आमी ऑलरेडी यूज करपाक पयलीं 2 तालुक्यांनी वापरताले. गोंयांतलोच एकटो भुरगो जेणे स्टार्टअपच्या अंडर ते सुरवात केल्लें, ही इज मॅनेजिंग दिस सिस्टम इन द गुजरात स्टेट ऑल्सो. ताका आमी हेजेर फक्त 2 तालुका पयलीं दिल्ले. बिलिंग सिस्टम आनी कितले उदीक कोण यूज करता, कशें करता ही सिस्टम. आतां ताका एंटायर पूर्ण गोंय आतां दिला. आतां तो पूर्ण गोंयची जी बिलिंग सिस्टम जी आहा पळय न्ही तो तेजे वयल्यान करतालो. म्हाका तेजे कंपनीचें नांव याद ना, बट हांव तितूर वचना. बट 16 क्युबिक मिटर उदक जें आहा पळय न्ही फुकट दिता. आनी गोंयचे 40% उदक लोक फुकट वापरता. आतां तेज्या वयर उदक गेल्या उपरांत आमकां तेंय कळपाक जाय उदकाचो रेट सरकाराक कितलो पडटा आनी लोकांक कितलो पडटा तो. आमी कोणूच तेजेरूय कोण उलोवंक ना. सरकाराक कमीत कमी 20 रुपया पडटा उदक जें ट्रीट करून लोकांच्या घरा पर्यंत पावय पर्यंत. आतां 16 क्युबिक लिटराच्या वयर म्हणजे तूं आसतलो हांवूय आसतलो भितर जे वयर वापरपाक लागल्या पळय न्ही तेणी पयले 15 वापरले काय ताका 3 रुपया 70 पैशान पडटा. मागीर 15 ते 25 वापरले काय ताका 9 रुपया 50 पैसे पडटा. आनी तेज्या वयर वापरले 20 ते 40 काय ताका 15 रुपया पडटा. तेज्या वयर वापरपाक लागलो म्हणजे तूं कदाचित 15 रुपयाच्या कॅटेगरीन येता आसता, हांवूय येता आसतलो. ताका 1,500-2,000 रुपया बील येता. ताज्या वयर आसतलें ताका 35 रुपया वयर वयता. पण आमी खरें उदकाचो रेट आमकां 20 रुपयान पडटा आसतना आमी फुकट दिता आनी कमीत कमी 3 रुपया 70 पैशान वो कमी वापरता ताका दिता. आतां हें सगळें आसतना म्हणजे तुमी जें म्हणटा पळय हांव एक्सेप्ट करता उदक चोरता लोक, चोरिना न्हू. जे थोडेशे कन्स्ट्रक्शन करतात पळय घरां न्हू तेन्नाय चोरतात. आमच्याच पायपाक मिटर लावन उदीक ओडपाची संवय बऱ्याच जाणांक आसा आनी बिल्डराकूय आसा. हांवें इन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी दिलां नवीन हांकां आमी कनेक्शन्स दिवचे ना. तांकां नवीन कन्स्ट्रक्शन करपाचें आहा तांकां दिवचें ना. मदींच कोण तरी बोरवेलाचेर उलयलो. आयज पर्यंत केन्ना बोरवेलाचेर एक्शन घेतलेली तुमी आयकलेली? म्हज्या सरकारान ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केली. इल्लिगल बोरवेल आमी मारपाक दिवचे ना. तेजी फायन सुद्दां वाडयता आतां. एक तर परमिशन घे, ज्याका जाग्यार गरज आहा त्या जाग्यार बोरवेल दितले, इंडस्ट्री आसतली आनी खंयसर. बट इल्लिगल मारली जाल्यार तेजी फायन आहा पळय न्हू ती 10 लाख करून दवरता वयली. आनी इवन दो जेंच्यांनी अशा पद्दतीन इल्लिगल बोरवेल मारूनय उदक जें चोरलां पळय न्ही आफ्टर ऑल इट इज चोरलात. पायपलावन जावन चोरलां तांकांय आतां सोदपाक लायला. कोणी जर घर बांदलें आसत जाल्यार तेणी उदीक खंयच्यान हाडलें तें वेरीफाय सांगचें पडटलें. नाजाल्यार तांकांय बी तितके पयशे जे आहा पळय न्ही हे परत भरूंक लायता. मायकलान सांगलां त्या नुसार तांकां सगळें थोड्या जाणांचो मिटर आहा पळय न्ही तेज्या मातशे सायडी कितल्या प्रत्येकाचो मिटर चॅक करूंक वयचो पडटलो. म्हणजे मिटर हांगा जर लागलेलो आसा जाल्यार हांगासर पायपलायन घातल्या आनी परत आसा अशें तेणी उदक मागीर तें भाट शिंपपाक, गाडयो धुवपाक आनी कित्याक हेकाय वापरपाक लागला. ते चॅक करपाक लागला. म्हणजे मिटरांतल्यान तुजें हें येता 16 क्युबिक मिटर येता तेज्या वयर येना अशें म्हणपाक मेळटा तांकां. ती सिस्टम म्हणजे चोरपाची सिस्टम जी आहा पळय न्ही बारीक प्रमाणानूय आनी मोठ्या प्रमाणानूय आसा. त्या खातीर ते सगळें जर आमी केलें एकंदर जाल्यार उदीक शॉर्टेज जावची ना म्हाजो अंदाज आसा. दुसरी गजाल सरकाराचें उदक तुज्या संपान दिवपाचें काम फर्स्ट फ्लोराचेर सुद्दां न्ही. उदक वयर जें व्हरपाक जाय तें तुवें व्हरपाक जाय. बऱ्याच जाणांक दिसता की
आपल्या बिल्डिंगेंत म्हणजे सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर तेजेर उदीक आमीच आमचें काम तुज्या घरा कडेन संपान हाडून दिवपाचें काम. त्या खातीर आमी तें उदक जें आहा पळय प्रत्येकाचो संप आसत जाल्यार त्या संपान हाडून उदक दिवपाची आमची तयारी आसा. तुमी वेगवेगळ्यो ज्यो गजाली सांगल्या ओके त्यो गजाली सगळ्यो म्हणजे हांव नो डावट म्हज्या PWDचे डिमांड्स आसा तेन्नाय आन्सर करतलो. बट एक गजाल आसा मुळात 11 प्रोजेक्ट जे घेतला पळय न्ही वीच इज द फ्युचर प्लॅनिंग भितरले जवळपास आतां पर्यंत तुका सांगता 6 प्रोजेक्ट हे सुरवात जाले. आमी जे म्हणटा पळय न्ही विकसीत भारताचे एटलिस्ट आमी फुडल्या 20 वर्सांक उदक कितें लागतलें तेजो प्लॅनिंग करता. म्हणजे हाज्या पयलीं कितें जातालें खबर आहा फक्त पायपलायन फोडटालेच तेत आनी परत घालताले बी तेत अशी गजाल आसली. आतां खंयच पायपलायन फुटना. सांग्या वयली तर 100 म्हणजे हितुरलो साळावलेचो 100 MLD जालो काय कंप्लिटली सावथ गोवाचो विशय कंप्लीट सुट्टलो तसो जर पळोवंक वचत जाल्यार. आनी बाकीचे ल्हान ल्हान म्हणजे गांजे आनी हो जो प्लांट आहा पळय न्ही तें जालें. ताज्या भायर तिराळीचें जें उदक येता पळय न्ही ताजो जो कॅनल आसा खूब तेंप जालो म्हणजे ताका पायप परत त्यो लिकेज पूर्ण कॅनल जो आहा पळय न्ही आतां इवन दो बार्देसान जें उदक येवपाक जाय तिराळीचें तें खूब मोठें आनी स्मुथली आनी बेस्ट उदक येतलें. पयलीं सारकें उरोवंक ना ताजो कंप्लिटली रिपेर केलो. इतको मोठो जो आहा पळय न्ही इन्वेस्टमेंट म्हणजे PWDच्या वॉटर सिस्टमांत ऑलरेडी आमी केला. म्हणून आमच्या WRD मिनिस्टरान सांगलेलें की तशें पळोवंक वचत जाल्यार 25च्या उपरांत खरी वॉटर शॉर्टेज जावपाकूच जायना. दुसरी गजाल 2-3 दिसांनी पावस पडटा भायर म्हणून उदीक दिवपाक कितें जालां काय म्हणून सांगलें म्हाका. ताजेर मुद्दामून म्हणजे पावसाचें उदक आमी लोकांक दिवंक शकना त्या ट्रीट करचें पडटा. वयल्यान चड पावस पडलो काय ना पावर फेलियर जाता उदकाची टर्बिडिटी वाडटा. परत आसा तशें तें प्युरिफाय करपाक आनी हे सगळे प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्हू तेय प्रॉब्लेम जाता. म्हणून आमकां एकदां उदक जें आहा पळय न्हू हे पावस पडल्या उपरांत उदकाची शॉर्टेज जी मेजर जाता ती त्या कारणा खातीर जाता. त्या खातीर आमी नो ह्युमन रायट्सांत कोण तरी वता आमकां आमी नो डावट वी आर रेडी टू म्हणजे जी आमकां सजेशन्स दिल्या जितके इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय वॉटर शॉर्टेजी खातीर तितके आमी करता. आनी तरी जरी हांणी नांवां कोणाची जर नळ उरला अजुनूय आमकां पंचायतींनी 100% सर्टिफिकेट दिल्या हर घर नल से जल प्रत्येक पंचायतीन. आनी चुकून कोण उरला आसत आमी म्हणूना जेका नंबर आसा ज्याच्या घराक नंबर आसा त्याच्या घरात नळ दिवप आनी त्या नळांतल्यान हर घर नल से जल दिवप. ओके खुबश्यो स्टेटी आहा पण आमी हो टार्गेट अचीव करपाक शकले. सगळ्यात पयले आमच्या उपरांत तेलंगणात अचीव केलो. पयले अचीव करपाक शकले आनी ते बी सगळ्या पंचायतींक विचारून तुमच्या पंचायतीन जालें काय ना हें विचारून आनी तेंच्यांनी जेन्ना सर्टिफिकेट दिली तेन्नाच आमी हर घर नल से जल डिक्लेअर केला. एखादें दुसरें घर उरलां आसतलें हांव ना म्हणना कदाचित कोणी मागीर सेपरेट रावला कोण 2 नळ घेता कोण आनीक सेपरेट रावता वेगवेगळे विशय आहा. ओके जर उरला आसत जाल्यार लक्षांत हाडून दिवचें अजुनूय दिता आमी ना म्हणना. त्या खातीरूय बी म्हणजे आउट ऑफ द वे वचून गोंयकार जो कोण आसा पळय न्ही आमचो ताका उदक दिवपाची गरज आसा आनी तें उदक आमी दिता. पण हाज्या पयलीं आतां म्हणजे बेश्टोच कोण तरी येवन रुमाक रावता ताका आनी एक हेय सिस्टम सुरू जाल्या तोय बी आमी त्या हेल्थ एक्टांत चेंजीस करपाचे आतां. हेल्थ एक्ट कारण गोंयांत आतां सगळ्या कडेन लायट आनी उदक पावलें स्लम वाडची न्ही म्हणून डायरेक्टली हेल्थ एक्टाच्या अंडर जे आमकां उदक आनी लायट जो दिवपाचो आसता पळय तितूनय चेंजीस सजेस्ट करता म्हणजे स्लम आनीक वाडची ना. जाल्लें कितें खबर आहा लायट आनी उदक मेळ्ळें काय कोणूय खंयसरूय मागीर एखादी झोपडी बांदली काय तो राव मागीर तें घर जाता मागीर परमनंट घर बांदपाक सुरवात लागता. ती स्लम डेव्हलपमेंट जावची न्ही म्हणून स्टेप घेता. बट मूळ गोंयकार जर म्हाजो उरला आसत कोण ज्याच्या गांवांत अजुनूय बी हो जर प्रॉब्लेम आसत जाल्यार दिवपाची तयारी आसा आनी अजुनूय हांव सांगता दवरता. त्या खातीर जे म्हणजे आमचेच अजून बील पेमेंट जे करपाक जाय लोकांनी ल्हान ल्हान बिलां तीच एकोमुलेट जावन उरली. आमी 2-3 फावटी OTS काडली तरी लोकांनी भरूंक ना. बट कमर्शियल जेंच्यांनी भरूंक ना तेंच्या डिस्कनेक्ट करपाक आमी सुरवात केली. पयले फावटी रिकवरी फास्ट जावपाक लागल्या तें दवरूंक ना आमी खूब स्पिडीन रिकवरी करपाक लागलेल्या. ताका लागूनच म्हणजे ज्या अशा पद्दतीत उदकाची चोरी करता हांव म्हज्या इंजिनियरांकूय स्ट्रिक्टली सांगता तांच्या हातूंतल्यान जर कोण अशी फाल्यां सकाळीं म्हणजे विदीन 15 दिसाच्या भितर पंप लावन उदक चोरपाची जर आसत जाल्यार तांच्यांनी ते पंप डिस्कनेक्ट करचे पंप कॉन्फिस्केट करचे आनी चुकून जर सापडले आसत जाल्यार हांव इंजिनियरांचेर सुद्दां एक्शन घेवपाक वगीर रावपाना. कारण जो कोण उदका खातीर पयशे पे करता आनी तेज्या घरा पर्यंत तें उदक ताका मेळपाक जाय हें म्हजें मत आसा. आनी तेज्या खातीर जें कितें करपाक जाय पळय न्ही
ते करपाची तयारी आसा. हांव इतकेंच सांगता, नांवां उरल्या जाल्यार तेणी दिवची. ओके, ती नांवां तांकां आमी नळ दिता. बट एनी हांव म्हणजे आमी म्हणटा तशें 24/7 जरी जालें ना जाल्यार प्रत्येका पर्यंत उदक पावचें. तुज्या अंगणवाडीन उदक पावयता, हांवें सांगलां म्हाका दी म्हणून. तें सांगलां हांवें ताका, म्हाका नांव दी, तिच्या कडेन उलयता आतांच कितें ती अंगणवाडी, आनी तितूरय बी उदक जें आहा पळय न्हू तें पावयता. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आस्ताराचोय प्लॅन घेतला मायकल. खूब तेंप जालो तशेंच बंद आहा. म्हणजे Speed up करता. तितूनसूनच आमकां बार्देजाक उदक मेवतलें. स्पीड अप करता. स्पीकर सर, आमच्या बी मतदारसंघात एक हें आहा वेर वी रिक्वायर कितें म्हणटा मास्टर बॅलन्सिंग रिजर्वायर. जमीन जाय, जमीन आमचो एक कावन्सिलर आहा तो डोनेट करता. डोनेट करपाक जाल्यार घेवन PWDक दिवची. चालू येता. स्पीकर सर, एकूच इशू आहा की तुमी एक हें म्हणलें की आमी नवे प्रोजेक्टांक उदक दिवचें ना म्हणून. अशें टक करून तुवें म्हणलें. अवेलेबिलिटी ज्या हेडलायन द्या. अवेलेबिलिटी आसा, ज्या पद्दतीत वॉटर अवेलेबिलिटी आसा आमच्या कडेन त्यानुसार दितले. ना, ताका पसून तुका एमेंडमेंट हाडचो पडटलो. जे मनशाचो प्रोजेक्ट पास जाता, जस्ट अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट घेवची पडटा तेणी. सोपय हांगा अवेलेबिलिटी जर एकूच मिनटां हांव म्हणटा तें करेक्शनूय करता. जे मुख्यमंत्र्यान म्हणलां ती न्यूज जातली फाल्यां डॅम नो वॉटर फॉर न्यू प्रोजेक्ट. अवेलेबिलिटी ज्या पद्दतीत सर्टिफिकेट मेळटा, सगळी वतली तुजी. अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट ज्या पद्दतीत दिता तेकाच आमी उदक दितले. आमी पळोवन दितले. अशें घेवन ऑफकोर्स सभागृहाचें कामकाज सर्टिफिकेट 7:30 पर्यंत स्थगीत करता. रोहन कहाँ गया यार? फोन कर ले. और ये नेटवर्क कहाँ गया? तो फोन कर ले. हेलो, लेफ्ट में देख. अबे रोहन, थैंक्स ओप्पो यार. Reno 12 series, Oppo AI phone. Introducing Invicto, the League of Extraordinary. India is in this, almost entering a manufacturing superhighway where the potentials are endless. India has manufacturing competence. India has manufacturing skill. The people are very talented. And if all of these skills are aligned, India becomes a full stack player. I've seen, where women entering the workforce enriches the place. So I think that's something which is very important. Hello and welcome to another episode of Our Own Devices. We're going to talk about something we haven't really touched upon so far, at least not this season, and we have maybe a little bit done it in the early seasons. It's about manufacturing. And India is in this, almost entering a manufacturing superhighway where the potentials are endless, and we need to see where we end up in the end. Sorry, that's sounding a little bit of a cliche, but to talk about it, we have with us Josh Folger, who is the president of Consumer Electronics at ZWork. So, Josh, welcome to the show. Thank you, Nandu. Thank you for having me over. So, if I can start by asking you to explain to our listeners, what
exactly does Zetwork do? And I guess you guys call yourself a managed marketplace. Could you explain that concept also? Sure, Nandu. I think good afternoon, everybody. I think it's a pleasure to be here with Nandu and in this podcast. Manufacturing is something which is very close to my heart for the last 30 plus years. Very happy to say that Zetwork is actually Zetwork Manufacturing is the basis of this company, which was formed 6 years ago. And so Zetwork is basically three main divisions or three verticals. One is the industrials, where there's a huge emphasis on renewables. There is aerospace and defense, and then there is electronics. And all of these things are honed towards solving customer problems, and both in India and export markets for customers. And I should say that the managed marketplace also serves as a great platform, which I think is sort of under all of these manufacturing assets to support and enable SMEs, MSMEs, to find the right buyers. And however, I should say that in the electronics vertical, what the team has been able to do and will do, going forward, is creating manufacturing assets in India, pan-India at this point in time, to enable support customers across the ESDM value chain. And this concept of a managed marketplace, how do you explain that to the common man? Maybe I'm not the best expert to explain that, but I think the managed marketplace is kind of like a buyer-seller meeting place, where a lot of small companies may be having the right capability, but may not be geographically connected. And there may be a lot of customers who may be geographically located in India, even though India is a very large country, or it could be internationally. And the key is to connect, these buyer sellers. And now, what we are seeing as Zetwork is having manufacturing factories around India, for instance, in electronics. We are able to use a lot of these suppliers who are very capable and otherwise would have been a silent voice into our customer value chains. And so I think that is going to be the power of us. I use the word, everybody says raise the roof. I think when you raise the roof, you need to raise the floor along with yourself. And I think that's what's going to strengthen the ecosystem, building the overall competitiveness, but also bringing the whole I'll say supply chain, tier 1, tier 2, tier 3s along the journey of being world class, serving customers who are Indian value chains and global value chains. In a hypothetical situation, a new Indian startup wants to bring a consumer electronic product to the market. They can come to you, and do you give them an end-to-end production facility, or are there things that which they would have to maybe get from somewhere else? I think there are various interventions we could explore with them, but I think I can explain to you what we currently do, at least in electronics, is in Bangalore. We have what we call a proto line, a prototype line. Where we can do at least the motherboard builds, and this has been servicing. I think we really don't say customers there, but we just operate them. But we have like 250 different people using them every month, and our dedicated team, which focuses on this, helps these smaller companies, startups, people who need sort of small runs with some feedback. We run the product
through the line, we're able to do this. So this is something at the base level, something we do, where they're just we're kind of like a maker lab inside actually a full running factory. Now we